मोगाड बाबा भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता. आयज 7वो दीस. जशें सुरवेक आमी आयकलां, आयज आमचो विशय भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवया. देख घेवन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची आमी सेवा दिवंक जाय, पूण सेवा करतना अंतर करिनासतना सगल्यांक ही सेवा दिवंक हो आयचो विशय आमकां आपयता. मोगाड बाबा भयणीनो, एक तरणाटो खोती दुखीन भरलेलो, चिंतनांनी रेवळ्ळलो, कितें करचें समजना हें जाणा जावन एका भाग्यवंत मनशाशी वेता आनी आपलें काळीज मन ह्या मनशाक उगडटा. असल्या वेळार हो भाग्यवंत मनीस ताका थोडी बूद दिता. तो म्हणटा, तुज्या जिवितांत तरणाट्या तूं उदार जावंक जाय. हांव उदार, हांव दुर्बळ, कांयच म्हजेशी ना. तूं उदार जावंक म्हज्या लागीं कशें घडटलें? जायती भासाभास केल्या उपरांत ह्या तरणाट्याक हो भक्तिवंत भाग्यवंत मनीस बूद दिता आनी अशें म्हणटा, तुज्यान 5 भाशेन उदार जावंक जाता. जे परिस्थितीन तूं आसाय तेच परिस्थितीन 5 भाशेनी तुवें उदार जावंक जाताय. आनी तो अजापलो. तेन्ना ताका सांगलें, पळय, पयली वस्त तुका देवान सोबीत मुखामोड दिलां. हें मुखामोड देवान तुका दिलां. देवाचें देणें तुका तें. हांसतें मुखामोड सदांच सांबाळ. हांसत्या मुखामोडान तुजी ये. तूं फकत मरून मेल्ल्या जेजूचो पाटलावदार न्हय, पूण मरून जीवन जाल्ल्या जेजूचो पाटलावदार म्हूण ही खुशालकाय तुज्या काळजामनांत आसची आनी तुज्या जिवितांत खुशाल जियोवचो. स्मायलींग फेस. आनी हाचे उद्देशी जायतें बरें तूं करूंक सोदतलें. पयली वस्त हें हांसतें मुखामोड घेवन तुजी ये. दुसरी वस्त ताणें म्हणलें, तुका 2 दोळे दिल्ले आसात. तुजी नदर काकलुतीची जावची, रागाची न्हय, काकलुतीची नदर तुजी जावची. आनी ह्या उद्देशी तुजे नदरेंतल्यान तूं जाय तो संदेश दिवंक पावतलोय. तुका देवान जीब दिल्या न्हय. तुजी जिबेंतलीं उतरां भायर सोदतात तीं तोंडांतलीं मोबाड उतरां जावं दी. भाग्यवंत पेद्रून म्हणलेलें, ओय, जेजून विचारलें तेन्ना, तुमी म्हाका सोडून वचूंक सोदतात? कोणाशी आमी वेतले? हांव तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची आनी तुजी तोंडांतलीं भायर सोदतात तीं उतरां जिवीत काडटली न्हय, पूण जिवीत जातली जावं दी. आनी हेंय तुवें तुज्या जिवितांत करचें. तुका हात पांय दिल्ले आसात न्हय, हे हात पांय तुज्या दुसऱ्याचे सेवेक घाल. कोण पडला जाल्यार उखलूंक तुजो हात दी. कोण कश्टवता जाल्यार धांवून वचून ताका आदार दितलो जा. फोट मारून उडोवंक न्हय, आदार दितलो जा. हेंय तुजे लागीं करूंक घडटा. आनी दुसरी वस्त 5वी म्हणल्यार देवान तुका काळीज दिलां. दोयाड मोवाड काळजाचो जा. दोयाड मोवाड काळजाचो जा. दुसऱ्या सवें उचक्यान भरलेलो जा आनी ते भाशेन तुजें जिवीत जिये. हें सगळें तुजे लागीं घडटा. आनी हें करपाक पयशांची गरज ना. तूं दुर्बळ, पयशे तुजे लागीं ना, कांय नजो. पूण जेजू सवें तूं गिरेस्त. आनी ही गिरेस्तकाय तुजे सवें आसा आनी ही गिरेस्तकाय तुवें जेजूक सांगाता घेवन वांटूंक जाता. म्हणटच पळय कितलो गिरेस्त तूं वच आनी तशेंच कर. आनी तरण्या धाकट्याक निराशी जाल्लो, जिवितांत खंयचें पावल कशें मारचें खबर नासली, ह्या एका मनशा उद्देशी ही नवी दिशा ताका फावो जाता. सगळो उमेदीन बसता आनी लोकांची मोगान सेवा करूंक जें कितें देवान दिलें आसा त्या उद्देशी तो फुडें वता. तुजें आनी म्हजें कितें काय? अशें म्हणलेलें आसा, विथ अ स्मायल ऑन युअर फेस, गुड थॉट्स इन युअर मायंड and love in your heart, you can live a meaningful life. With smile on your face, good thoughts in your mind, and love in your heart, you can live a meaningful life. आनी कोणाक नाका एक अर्था बरी जिवीच्यो. जेन्ना तुज्या तोंडार आसना, बरी चिंतना मनान नात आनी काळजान मोग ना, आमी जिवीत अर्थ नासलोलें कशें करता. पूण कोणाकूच नाका.
आपलें जिवीत ओज नासलें जावंक पूण अर्था बरें मिनींगफूल लायफ जाय ताका लागून खरीत भाशेन आमकां जाय तें जिवीत तुवें आनी हांवें जिवंक शकता कोण आमकां आडायतलो कोणें आमकां आडावंक जाता कोणेंच ना आमचेर आसा मगाड बाबा बडीनो आयची वाचपां दिसाचीच वाचपां आयच्या वाचपां खरीत भाशेन 2 दिसांनी आमी हो सादो काळ आनी खरीत भाशेन हें सेवाधर्मीक वर्स सोंपयतले आनी येता त्या आयतारा सावन नवें सेवाधर्मीक वर्स आमी सुरू करतले जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार देवाचें राज स्थापूंक आयलो आनी देवाचें राज तोखता तसलें राज आनी दानियल प्रवक्त्याची वाचपां ह्या दिसांनी वाचता आसतना आमकां खरीच भाशेन दानियल एक दर्शन पळयता कितलीं दर्शनां हे भाशेन ताची समजणी दितलो दानियल एक बुद्धवंत तो शाणो तो देवाचे येवजणे प्रमाणे देव ताचे सवे आसून जियेतलो तो आनी ताका लागून खरीच भाशेन ही दर्शनां तो पळयता दर्शना बरोबर 4 राजांची कितें भाशेन खबर पूण निमणें जैत कोणाचें जैत देवाचेंच जैत देवाच्या पुताचें आयचें शुभ वर्तमान आमकां चतूर व जागृत रावंक उलो मारता शेवटाची उतरां आयच्या शुभ वर्तमानाची स्वर्ग आनी पृथ्वी सोंपतली पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोंपची ना देवाचें उतर जिवितांत पाडून आमच्यांनी सोंपोवंक जाता काय अशें आसा देवाचें उतर आमकां जागयता आलोयता आनी आमच्या दर एके परिस्थितींत आनी घडयेंत जिविताचो जबाब मागता आनी ह्या लागून आमी देवाच्या उतराचे घटायेन आनी बळान होच उजवाड घेवन आमच्या जिविताची यात्रा आमी करची आसा मनान धरून आयचो विशय अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवंक सेप्टेंबराचे 19 2019 ह्या वर्सा एक 8वे तरेचो ब्रॉन्झ स्कल्पचर पितूरची कातरलेली एक मुर्ती वातिकानान सेंट पीटर स्क्वेअर इटली इन्स्टॉल केली सुवाळो कसलो आसलो सेलिब्रेशन कसलें आसलें द 105th वर्ल्ड मायग्रंट अँड रेफ्युजी डे द 105th वर्ल्ड मायग्रंट अँड रेफ्युजी डे आतांच्या पाप साहेब फ्रांसिसान ताचें उक्तावण केलें इनॉग्रेशन केलें आनी संदेश दितना सगळ्यांक उगडास करून ताणें म्हणलें आज ही उक्तावणी करतना हांव तुमकां पवित्र पुस्तकाची शिकवण आनी आव्हान घेवन सेवा कशी जावची हाचो उगडास करता हांव तुमकां पवित्र पुस्तकाची शिकवण आनी पवित्र पुस्तकाचें आव्हान चॅलेंज घेवन तुमची सेवा कसली जावची हाचो उगडास करता टू रिमाइंड एवरीवन ऑफ द इवेंजेलिकल चॅलेंज ऑफ हॉस्पिटॅलिटी हो वावर कितें भाशेन स्कल्पचर कॅनडाच्या टिमोथी स्मॉल्स हाचो आनी ताका नांव दिलां एंजल्स अनअवेर कितें भाशेन हिब्रूवाचें पुस्तक आमी काडलें जाल्यार 13वा हावेचो दुसरी वड आमकां अशें मेवता डू नॉट निग्लेक्ट टू शो हॉस्पिटॅलिटी टू स्ट्रेंजर्स फॉर देअर बाय सम हॅव एंटरटेन एंजल्स अनअवेर कोंकणी भाशेन घालतलें परक्यांक तुमगेर भिराड दिवंक विसरूं नाकात अशें करून थोड्या जाणांनी नकडो जावन देवाच्या दुतांक आपल्या घरांनी घेवन ताचो परामर्श केलो मगाड बाबा बडे न्हू जेन्ना आमी दुसऱ्यांची सेवा करता ह्या प्रमाणे आमी आज वडव्यांची सेवा करता आनी कळो नासतना आमी तांची सेवा करता हें आमकां सांगता गेल्ल्या आयताराक आमी मातशें भितर सरल्या जाल्यार आमी क्रिस्तांवाची सगळ्या सर्वांच्या राजाची परब आमी समोर उमल्या आनी जेतून ती म्हणलां जें कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें तुमी म्हाकाच केलें आनी हेका लागून दुसऱ्या सभेची सेवा करता तिची झुपडोन जी सभे ही सेवा आमची जाता आनी हेकाच लागून अंतर करिनासतना ही सेवा आमी सगल्यांक दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिसाची देख घेवन आमकां आयचो विशय उलो मारता अशें जाल्यार कितें आमी करतले हांव मगाड बाबा बडनो आमकां सगल्यांक आवडो आसा आनी आमचो आवडो म्हणल्यार दुसऱ्यांनी आमचो मोग केल्लो दुसऱ्यांनी आमची सेवा केल्ली दुसऱ्यांनी आमकां रेस्वेत मान दिल्लो हें घडटा जाल्यार काय बरें घडटा काय हो दुसरो प्रस्न आनी जायते फावट अशें घडटा दुसरो आमकां रेस्पेद मान दिना आमकांची सेवा करिना आमचो मोग करिना आनी हेका लागून कितले प्रस्न आमकां येतात पूण दुसरे वाटेन हांव म्हणटलो आसलो जर तर म्हाका कशी दुसऱ्याची सेवा करूंक म्हाका कशी दुसऱ्याचो मोग करूंक म्हाका कशी दुसऱ्यांक मानान आनी रेस्पेदान वागोवंक
कोण म्हाका हाडायतलो, कोणेच म्हाका हाडोंक जायना. हें आमच्यांनी जाता, आमी करचें. मोगान दुसऱ्याची सेवा करची, मोगान दुसऱ्यांक आमी रेस्पेद मान दिवचो आनी आमचे जिवीत येता आसतना हे सेवेंतल्यानूच दुसऱ्यांक जेजू दिवंक वावुरचें. मोगार बाबा न्हू अंतर करिनासतना सेवा केल्ले जायते नमुने आमकां आसात. मागीर फ्रांसीस शावियर 1542 वर्सा दुखोड पडलो, धर्म जातकात पडनासतना सेवा केली आनी हेकाच लागून ताका व्हड मान आनी नामना मेळ्ळी. मदर ट्रिजा दुबळ्यांची सेवा ताणें एका मनशा सगळ्यांची जेजूक पडोवन ताणें सेवा केली आनी आमी एका मनशा सगळ्यांची सेवा करूंक ती देखीची जाली. दामियांव हय भागीवंत खडकारांची ताणें मोगान सेवा केली, तें दुयेंस ताका जावन तो मेलो, पूण सेवा करता आसतना एका मनशा सगळ्यांची जेजूक पडोवन जेजूक केल्ले भाशेन केलें. आनी आमचोच खाशाचो भाग्यो जुजे वाज श्रीलंका वावुरता आसतना, वशाची पिडा आसतना, कोणाचे धर्म काळ जात पडनासतना, व्हडलो धाकटो पडनासतना मोगान सगळ्यांची सेवा ताणें केली. आनी ह्या उद्देशी करीत भाशेन ते आमकां देख आनी नमुनो. एक पुस्तक आसा, इफ ही एंड शी कॅन वाय कांट आय. ताणें आनी तिणें केलें जाल्यार म्हज्यान कित्याक घडचें ना. आनी हें पुस्तक व्हडल्या महान मनशाचे ताणें जिवितान केल्ल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो घडण्यो आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात आनी प्रश्न निमणो, इफ ही एंड शी कॅन वाय कांट आय. तो एकला आपल्या पडोवचें, तो एकला आमी. ताका लागून आयज आमी विचारचें आसा, त्या मनशांनी केलें जाल्यार महान मनशांनी म्हजेशी कित्याक घडचें ना. आयज तोच जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ह्या मिसाची भेटींत आमच्या काळजान येतलो. तोच आमची गोठायबोड जातलो, आमचो उजवाड जातलो आनी आमच्या पावलांक गोठायबोड दितलो. तोच जेजू आमच्या काळजान येतलो. होच जेजू आमचे मुखार आयच्या दिसा एक आव्हान दवरता आनी तें म्हणल्यार अंतर करिनासतना सगल्यांक सेवा दिवं. ह्या ताच्या उल्याक आयज कितें आमचो जबाब जातलो काय?